एक मिशन घेऊन मुखार सरिल्ले की आमी बीजेपी हरोवपाक म्हाका दिसता ते आज फुलफील जाल्ले आसा. परत एकदा मना काळजांतल्यान समेस्त गोंयकारांचे तशेंच सगळे काँग्रेस पक्षाचे मेंबर्स पदाधिकारी इतर बाकी सगळे पक्षांचे मना काळजांतल्यान हांव आभार व्यक्त करता. फुडले सुवातेर मागता आमचे दक्षिण गोंयचे उमेदवार कॅप्टन रियाटो फर्नांडीस हे तुमकां संबोधीत करता. सगळ्यांक नमस्कार. काल वोटिंग जातकच म्हाका दिसता जितले दक्षिण गोंयचे 20 कॉन्स्टिट्युएन्सींचे आमी मडगांव रावन कार्य कॉलेजी लागीं मॉनिटर करताले EVMs. आयज लास्ट आयल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी जितले ते 11 साडे 11 वरां जालीं आनी ताजे उपरांत सिलींग जाले सगळे स्ट्रॉंग रुमाचे. आनी आयज जो आमी हांगा बसल्या तातूंत सावन सगळे गोंयकारांक काळजान सावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. जितले दीस आमी प्रचाराक वेताले रातचे 10:30-11 जेन्ना आमची कॅम्पेन टीम आनी वॉर रुमान सावन जो प्रोग्राम वेतालो तो लोक मॉनिटर करपाक लागले. आनी सकाळचे जावं दनपारचे जावं लोक रावताले की आमी त्या सायडीनसान येतले आमकां रावन फोर्सान घरान व्हरोन आमकां जेवणाक धरून. म्हाका दिसता खूब खालतेपण जालें. इतलो मोग दाखयलो लोकांनी, एक गोंयकारपण दाखयलें. हांव हें केन्ना विसरचो ना. सदांच आभारी आसतलो लोकांचो. आनी तशेंच हांव ऑल्सो देव बरें करूंक म्हणून सोदता आमचे अध्यक्ष जे बसल्या, आमचे दोगूय लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी कॅम्पेन चीफ बाब एल्टन, तशेंच लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमांव, तशेंच आमचे अलायन्स पार्टनर्स बाब अमित पालेकर अध्यक्ष आम आदमीचो आनी दोगूय तांचे MLA कॅप्टन वेन्सी विएगस आनी बाब क्रूज सिल्वा, तशेंच गोवा फॉरवर्डाचे प्रेसिडेंट आनी फातोर्डा MLA बाब विजय सरदेसाय, तशेंच आमचे NCPचे प्रेसिडेंट बाब जुजे फिलीप. खूब तांणी मदत केली आमकां वास्कोन आनी सरावंडींग एरियाज, सरावंडींग कॉन्स्टिट्युएन्सीज. तशेंच आमी शिवसेनाचे आनी बाकीचे जे आमचे सगळे अलायन्स पार्टनर आशिल्ले. तशेंच चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा सगळे एक्टिविस्ट ऑर्गनायज करून म्हाका दिसता ते सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सींचे जे आपणाचे स्ट्रेंथ आशिल्ले थंय गेल्ले. आनी खूब तांणी काँग्रेस पार्टीक हेल्प केलो, सावथाक तशें नॉर्थाक. तशेंच सिवील सोसायटीन आमकां खूब हेल्प केलो. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आमचे सगळे गव्हर्मेंट सर्वंट जे इनवॉल्ड आशिल्ले ही एंटायर प्रोसेस ऑफ डेमोक्रेसी, एक इलेक्शन जालां ते तांकांय दीस रात ते आशिल्ले. तशेंच पुलीस डिपार्टमेंट सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाका दिसता आमचे सगळे एज पार्ट ऑफ अलायन्स इंडिया ब्लॉक वी वील डिलिव्हर सगळे प्रॉमिसीस जे लोकांक केल्या पळय ते. देव बरें. पयले सुवातेर सगळ्या गोंयकारांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कारण एक नवो फोर्स जो आज गोंयांत तयार जालो इंडिया अलायन्साच्या निमतान, अलॉंग विथ सोशल एक्टिविस्ट, सिवील सोसायटी, NGOs, टॅक्सी ड्रायव्हर्स युनियन्स, टॅक्सी ड्रायव्हर, बारीक बारीक लोक आज इंडिया अलायन्सा बरोबर रावले. फर्स्ट टायम म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर अडगळीन पावलो. कारण इतलो भंय जाल्लो की ज्या जाग्यार चीफ मिनिस्टरान केन्ना पांय दवरुनाशिल्लो थंय तो प्रचाराक पावलो. काल तो त्या जाग्यांनी भोंवलो आनी गोंयची परिस्थिती कितें जाल्या ती तांकां कळ्ळें आसलेलें. हातल्यानूच दिसून येता की आमच्या अलायन्साचो भंय कितलो जाल्लो. हे अलायन्स अशें अमित बाबान म्हणलां तशें अशेंच उरतले, अशेंच 27 मेरेन आमी व्हरतले आनी एकठांय काम करतले. कारण एक नवी उमेद निर्माण जाल्या प्रत्येक पार्टी भितर, प्रत्येक कार्यकर्त्या भितर. सगळ्यांनी एकामेकांच्या हातान हात घालून काम केलें. आमी काल कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम करता आसतना ते गजाल पळयली की कशे तरेन सगळ्या पार्टींचे लोक एकत्रीत आयले आनी एकठांय मेळून लोकांक भायर काडून वोटींग जाली. जी अमावंट ऑफ पर्संटेज ऑफ वोटींग जाल्या तातूंतल्यान लोकांक एक डेमोक्रेटीक प्रोसेसान विश्वास उरला. हाचे बद्दलूय म्हाका आनंद जाता. कारण जे एक्सपेक्टेड नाशिल्ले ते काल गोंयांत दाखयले की इतली पर्संटेज वोटींग जाली. आनी रिजल्ट कितेंय जावं पण लोकांचो इलेक्ट्रल प्रोसेसार विश्वास आसा हे तातूंतल्यान दिसून येता. आनी ही एक बरी गजाल आसा. विचार बदलपाक वेळ लागना आनी विचार कसोय हांगा थंय जावं, ताचो रिजल्ट कितेंय जावं, पण जेन्ना अल्टिमेटली लोकांचो विजय जातलो जाल्यार लोकांनी भायर येवचें पडटा, लोकांनी आपली वोटींग करची पडटा.
ती आमी काल घडटा आसतना पळयली. परत एकदा सगळ्या गोंयकारांक देव बरें करूं म्हणटा. आमचे आमदार, आमचे लिडर्स, आमचे गोंयभरचे कार्यकर्ते एकत्रितपणे इंडिया अलायन्सा बरोबर काम केलें. पेडण्याच्यान काणकोण पर्यंत आम आदमी पार्टीचे जे आमचे लिडर्स आसा, जे आमचे व्हॉलंटियर्स आसा, जे आमचे वोटर्स आसा, तांणी एक जो धर्म आसा, जो अलायन्स धर्म आसा तो पाळून एकत्रितपणे काम केलें. ताजे बद्दल तांचे धन्यवाद म्हणटा. देव बरें करूं. हांव गोंयच्या भाव भयणांक सगल्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की लोकसभा जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जालें तेन्ना लोकांनी जाय तो एक त्रास घेतलो आनी हे फावटी जेन्ना एक इलेक्शन जालां, हे लोकसभाचें इलेक्शन जालां, ते फॉरेन इतलें इम्पॉर्टंट कशें दिसतालें जेन्ना आमचे गोंयचे भाव भयणां जायते तेणें त्याग केले, जायते त्रास घेतले आनी जेन्ना हे काळजान जे हे लोकसभा इलेक्शनाक आख्ख्या वोटरांच्या भाव भयणांच्या काळजान आसलें की हे फावटी आमी कशेय तरी करून वचोन वोट करतले. आयज जर गोंयचो लोक भायर सरला, रागान भायर सरलो, रागान असो भायर सरलो की तांच्या काळजान जायते चीन आसले. ह्या काळजान लोकांचे एक मतीन आसलें की हे फावटी आमी उमक्याच मनशाक आमी वोट करूंकूच जावो. आनी ते वोट करता तेन्ना एक रिजन आसलें. रिजन म्हणजे सगळे वोटर आपल्या काळजान घेवन ते आसले. तेणी आयज कालच्या दिसाक तेणी वोटींग केलें, पूण वोटींग करून आपले देखून येवन म्हाका दिसना जे आमी वोटरांक जे दिवपाचें कितें करपाचें आहा तें करूंक ना, ते सगळे भायर फाटीं सरोन लोक आपल्या मनान आपल्या काळजान येवन वोटींग केलें. हें आयज लोकांनी दाखयलें. की लोकसभा इलेक्शन अशें दिसतालें हे फावटी की हे एसेंब्लीच्या इलेक्शनाकूय उरलें सारकें सिरियस आसलें. सो तेका लागून आयज लोक सगळो भायर सरलो, लोकांनी मतदान केलें, लोकांनी वोटींग केलें आनी लोकांनी आपले राग, आपले जे काळजान आसलें तें वोटींग करून दाखयलें. आयज आमच्या गोंयच्या भाव भयणांक तशेंच नॉर्थ आनी सावथ जे आयज आमचो सावथान भाव विरियाटो, कॅप्टन विरियाटो आसलो, ताका जाय तो लोकांनी आदार केलो. तसोच आमचो कलब भाव, रमाकांत कलब भाव नॉर्थ गोवान, ताकाय जाय तो केलो. ओपनली भायर सरले. हांव हे सगळे काळजान दवरून हांव सगळे गोंयच्या भाव भयणांक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे काँग्रेसा कडेन हांव मागता, जेन्ना हें गठबंधन आमचें जे इंडिया अलायन्स जालां तें आमी स्वतान जिवेर दवरपाची गरज आहा आनी हे जिवेर दवरपाक जाय. कारण लोकांची भावना, लोकांचे एक हुस्के आसले, सगळे पार्ट्यो एकठांय येवचे आनी मुखार वयचे. आयज ते लोकांचे जे काळजान आसले ते सगळे जालां आनी लोकांक जाय तशें जालां. म्हणटकच हांव आनीक फावटी सगळे भाव भयणांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सगळ्यांक येवकार. काल आमचे थर्ड फेसीन गोंय इलेक्शनाक गेले आनी उत्तरेन तशेंच दक्षिण गोंयान एक आतांच जस्ट सीओन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हें केलां की आमी फाटल्या फावटचे जे रिकॉर्ड आसा ते ब्रेक केला म्हणून. 76% एप्रॉक्सिमेटली पोलिंग जाला गोंयान. दक्षिण गोंयच्यान जर तुमी फिगर्स पळयशात जाल्यार मायनींग वाठारांतल्यान बरेचशे वोटींग वाडिल्लें आसा. हातून एक स्पश्ट जाता की जो लोकां मदीं राग आशिल्लो, मायनींग सुरवात जावना, जवळ जवळ कुडचड्यास हांगे त्या बेल्टान जवळ जवळ 7,000 ट्रक, 7,000 फॅमिलीज रस्त्यार ज्यो आशिल्ल्यो, रस्त्यार पडले मायनींग बंद जावन. हाजो राग खंय ना खंय लोकांनी उक्तायल्लो आसा. आनी मेजर इश्यूज जे आशिल्ले म्हणल्यार अनएम्प्लॉयमेंट आनी म्हारगाय. कारण आज जेन्ना आमी बाजारांत लोकांक विचारताले ना म्हणाले इंडिया अलायन्साक मारला वोट कारण म्हारगाय इतली वाडल्या. सो हातून एक पल्स जाणून येता लोकांचो आयज जेन्ना आमी एनालिसीस करतात तेन्ना. आनी ज्या तरेन खांड पट्ट्यार म्हणजे मायनींग एरियेन जी वाडला ही निश्चितच एंटी सरकार वोट पडिल्ले आसा. निश्चितच म्हाका आमकां खात्री आसा की दक्षिण गोंयच्यान आमचो उमेदवार बाब कॅप्टन विराटो निवडून येतलो. तशेंच आमचे अध्यक्ष बाब विजय सरदेसाय हांच्यांनी कुर्तोरी म्हणा, नावेली मतदारसंघ, मडगांव मतदारसंघ, तशेंच आमचे टिमीन फोंड्या मागीर काणकोण मतदारसंघान सारखे भरपूर काम केल्लें आसा. आनी निश्चितच सगळ्यांक मेळून, सगळ्यांक बरोबर घेवन सगळ्यांनी काम केल्लें आसा.
तशेंच फाटले 2-3 दीस तुम्ही पळयला आसतले की वोटरांक धमक्याचे सत्र सुरवात जाल्ल्यो आनी त्या वेळार धीर दिवपा खातीर सुद्दां आमचे लिडर्स, आमचे वर्कर, इंडिया आघाडीचे बाकीचे लिडर्स सगळ्यांनी लोकांक तेंको दिला. तशेंच उत्तर गोंयांत जर पळयत जाल्यार विक्रमी 77 एप्रोक्सिमेटली कितें तरी वोटिंग जाल्लें आसा. आतां फिगर्स भायर आयले, एप्रोक्सिमेटली 77% कितें तरी. सो हातूंत दिसून येता की उत्तर गोंयांत लोकां मदीं रोस आसा, खास करून पेडण्या तालुक्यांत म्हणत, पणजे स्मार्ट सिटीचेर म्हणत, बाकी कडेन कोस्टल बेल्टान जे तरेन रॅम्पंट टाउट्स किंवा टुरिझम काबार जावपाक लागला हाजेर म्हणा. कारण ज्या तरेन आमी वताले भागांत आनी जेन्ना पब्लीक मिटींग अटेंड करता तेन्ना लोक प्रायवेट येवन सांगताले की आमकां हे सरकार नाका, हांगा उडोवपाक जाय. सो जे विक्रमी मतदान जाला 76% निश्चितच आसा की हे इंडिया एलायन्सा फावरान जाला. इंडिया एलायन्सचे दोनूय उमेदवार रमाकांत खलप, तशेंच आमचे उत्तरेन दिपक बाब कलंगूटकर मांद्र्यात आनी तशेंच संतोष सावंत जे मया मतदारसंघान आशिल्ले, हांच्या पुराय टिमीन बरे तरेन इंडिया एलायन्सच्या बाकीच्या पक्षां बरोबर मेळून काम केल्लें आसा. निश्चितूच आमकां खात्री आसा की दोनूय उमेदवार उत्तरेन बाब रमाकांत खलप तशेंच दक्षिणेन बाब कॅप्टन विराटो हे बऱ्या मदतीन निवडून येतले आनी गोंयच्यान दोनूय खासदार हे इंडिया एलायन्साचे दिल्ली वतले.